आणि कितें करता आतां ही जी गेले जुलयान घेतलेली ग्रामसभा त्यांनी ऑक्टोबर मागीर जानेवारीची आणि आता एप्रील येयलो की एप्रिलाची 3 ग्रामसभा आसात कितें उरता सांगता पेंडींग उरता सो सांगपाचें कशें आसा 22 तारखेर तेका तो आमी जेन्ना कंप्लेन गेली व्हिडिओ की तो हें घेना म्हणून टायमार ग्रामसभा घेना म्हणून व्हिडिओन तेका हें काडलें कळ्ळें लेटर बरयलें की तूं आसा ते गेल्या म्हयन्याचे 22 तारखेर आसा ती ग्रामसभा घे म्हणून पूण हो परतून म्हणटा इतको ताका इतको अहंकार आसा ह्या आपल्याक भितर जेन्ना खुर्चेर बसता तुमचे कडेन हें दिवपाक तेज्या हितून म्हणजे हत्तीचें बळ संचारता आनी आपूण कितको खरो आसा आनी आपूण कितें करता तें सारकें आसा हें तुमचे कडेन मांडपाचो तो प्रयत्न करता पूण ना हो दिसता तसो मनीस ना तेणी ह्या मनशाक हो जो आमचो सरपंच आसा आनी तो सेक्रेटरी जो आसा तांच्यांनी आमच्या फाटल्या आतां जर पळयलो जर गेल्या 10 म्हयन्या भितर आमच्या फाटीन आमच्या गांवच्या फाटीन फाटसून सुरो घातलेलो आसा युनिटी मॉलाच्या बाबतींत म्हणा सगळ्या बाबतींत हांगासर कितें मेगा प्रोजेक्ट येता थंयसर सुद्दां सगळें हायडींग आमकां कांय हें करप ना आनी अशा परिस्थितींत ताका खबर आसलें युनिटी मॉलाक कितें केलें न्ही हांगासर आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणून आमच्या ग्रामसभेन म्हणजे आमी ठराव घेतले आमच्या बरोबर रावले पूण जेन्ना लिगल लढाई जाली व्हिडिओने अपील फायल करपाचें अपील फायल करपाक फुडें येवंक ना तो डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन अपील करपाक फुडें येवंक ना हितून हें जालो कळ्ळें न्ही आपल्या डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो हांव गेलो सो सांगपाचें कशें आसा की एका कांयच हें पडलेलें ना हेचें सगळें फिक्सिंग आसता आनी ताका लागून हो मनीस कितें करता बंडाला मारीत आसता आनी एक ताका दुसरो म्हणजे ताका गर्व अशें आसा तो बीजेपीचो हांगासर प्रदेशाचो अध्यक्ष ह्या हेचो आनी हांगासर तो हो सगळें आपलो हे वापरता त्या हितून ताका दिसता की आपल्याक सारवार करपी सगळें हें आसा आपली मशिनरी आसा गव्हर्मेंट आसा अशें दिसता सो ताका लागून आयज शेवटी कितें जालें की ग्रामसभा आतां म्हणजे जवळ जवळ 3-3.5 तासाच्या हेच्या सगळो हो येलो केवोस जो निर्माण जालो हो फक्त सरपंच आनी पंचायती खातीर जालो तितून शेवटी आतां अशें ठरलें की 29 तारखेर हो जो आयची जी ऑक्टोबराची ग्रामसभा जी आसा ती 29 तारखेर जातली आनी ताका आमी तत्वता आमच्या ग्रामस्थांनी मान्यता दिल्ली आसा त्याच बरोबर हांव आनी एक तुमच्या गोश्ट नदरे काडूंक सोदता की आसा ती आतां म्हाजी जानेवारीची आमची ग्रामसभा आसा ती जावपाची आसा थंयसरी हो जो मनीस जो आसा ती केन्ना जाय ती आमच्यांनी सांगपाक जाय कित्याक आतां लोकांच्या हांगासर आमचे चिमलकानींतली आनी येतले उत्सव जातले ताका लागून परतून केवोस निर्माण करपाचो प्रयत्न करतलो हो मनीस कळ्ळें आनी हांगासर हितून हो जो गॅप जो आसा सगळो म्हणजे तो मुद्दम कित्याक टाळटा आसा की जे कितें प्रपोजल येयल्ले आसा तांकां ते सगळें सँक्शन दिवपाक हे ते करपाक ह्या सगळ्या गोश्टीचो हें आसा आयज जे तरेन आमचे प्रपोजल आसले वेगवेगळे म्हणजे मेगा प्रोजेक्ट येता आनी कितें येता सगळें हे ताका खबर आसलें आयज तो नागडो जातलो लोक ताका नागडे करतलो सामको हे ताका खबर आसलें आनी त्या प्रमाणे तेणी कितें केल्लें सांगता ही ग्रामसभा कशेंय ना करूंक ताका खबर आसलें आमी विरोध करतले म्हणून आनी आपूण ती भितर वयर कोणा आपल्या मनशान घेतलो आनी ते आपूण कन्क्लूड करतलो असो तेजो डाव आसलो पूण तेजो तो डाव जो आसा तो आमी हाडून पाडलो